छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर वादग्रस्त विधान करपी आदलो आमदार आणि साहित्यीक उदय भेंब्रेचो निषेध करूंक अखिल गोमंतकीय क्षत्रिय मराठा समाज संघटना कुंकळे पावली. म्हज्या आराध्य दैवताक हांगातल्यान बायलो पळोवन व्हेल्यो, भुरग्यांक पळोवन व्हेले अशें म्हणटवाचें धाडस केलें. ताका तुमी जर जाणटो म्हणटात जाल्यार औरंगजेबूय जाणटो आशिल्लो. ताका शिवाजी महाराजा कडेन झगडटना हें जावंक ना. खास करून अखिल गोमंतक क्षत्रिय मराठा समाज आमच्या आराध्य दैवताचो जाणें अपमान केला ताचो आमी तीव्र शब्दांत निषेध करतात आणि सरकाराक विनंती करता कायद्यान जे शक्य आसा तो सगळे कायदे ह्या मनशाच्या विरुद्ध धरचे. ताका जी सजा आसा ती जावपाक जाय की सरकारान एक खर असो कायदो काडचो. जे लोक अशा मानसिक विकृतीचे लोक, अशा ऐतिहासिक जी हिस्टोरिकल फिगर आसा त्यांच्या बद्दल अपमानकारक जर शब्द उलयतात तांकां खर कारवाय करपाचो खर असो एक्ट सरकारान करचो आणि गोंय सरकारान तो लागू करचो. काही जाण छत्रपती शिवाजी महाराज आणि उदय भेंब्र्याची तुलना करता. अरे तुमची येदी कापसतात. एखादर जर छत्रपती शिवाजी महाराज किंवा आपले दैवत मानतात कोणाक त्या उदय भेंब्र्याक, तुम्ही घरा वचून ताची पूजा करा, वी डोंट माइंड. तुम्ही ताच्या देऊळ बांदा, पण आमच्या छत्रपती शिवाजी महाराजा कडेन या शिवप्रेमींच्या छत्रपती शिवाजी महाराजा कडेन ताची तुलना जायना जावची ना. आम्ही काणाकूच ही हिस्ट्री आणि छत्रपती शिवाजी हिस्ट्री आम्ही तो येला म्हण प्रज्वल सेकंड सचिन मोडगे त्याने हांव तितूंत वचना कित्याक ते हिस्टोरियन तेमी ताका पॉयंट टू पॉयंट रिप्लाय केला आणि ताका एक दोन येना आतां रिप्लाय करपाक. बट हेका आमी होगळ आपाना. तो जाणटो आसूं कितें आसूं, कित्याक तो सदांच आमचे रिवोल्ट त्या शिवाजीचेर ताका जाय ते बरयता. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.